आयतारा राती मयेची फामाद माल्याची जत्रा व्हडा उमेदीन मनयली। मयेची ग्रामदेवता महामाया आणि मुळगाव देवी केळबायची पेट मया पावल्या उपरांत 2 दिसाचो विसाव घेतल्या उपरांत पेट परत मुळगाव गेली। उपरांत जात्रेक आरंभ जालो। देवी मुळगावची पेठेची जात्रा सुरू झाल्या उपरांत देवी केळबाय आपल्या बहिणीच्या म्हटल्यार महामायेच्या गावात वयता आणि 2 दीस विसवाक रावता। उपरांत पारंपारीक पद्धतीन पेठ विराजमान जाता। पिसोर वळणात खेतोबा देवळाचे मानकरी येयल्या उपरांत महामायेची तरंगा भायर सरतात आणि विधीपूर्वक माल्याची जात्रा सुरू जाता अशें जाणकारांनी सांगलें। जात्रे उपरांत 15 दीस देवूळ बंद दवरतात ते बद्द अक्षय तृतीयेक उक्तें करतात। सुरवात म्हणजे मुळगावची पेट जी आसा ती पंचमी दिसा हाडून वयचें पडटा मयेकरांक मयेचे मूळ घेवन हाडून वयचें पडटा आनी थंय ती पेट म्हणजे देवीक हाडून ते शिमेपर्यंत हाडून तेंच्या मोडा कडेन दिवपाक ते मोड मागीर घेवन परत अशें मयेचे केळबाय देवी कडेन येयले काय थंयच्यान मागीर ती पेट आनी ह्या देवीची केळबायची पेट घेवन एक चवट्यार येवप हांगासर जे मूळ स्थान हे आमचे महामायेचे ग्रामदेवतेचें स्थान हे त्या स्थानाक येयल्या नंतर मागीर थंयसून येतना तरंगाय बरोबर येता म्हणजे तरंगा हांगासून पयलीं केळबायच्या देवळा कडेन वयता दनपारां आनी बरोबर तरंगा माले आनी पेट हांगा आसता देवीची तरंगा आनी माले हांगा येवन दवरप आनी तेच्या नंतर लोक भेट घेवपाक सुरवात करतात आनी मागीर रातच्या 12 नंतर मुळगांवकार सायबिणीक व्हरपाक येता आपले मुळगांवची सायबिणी व्हरपाक येता तशेंच ती न्हेसयली सजयली हांगासून ते मागीर परत आसा अशें आमचे मोड जे आसा पेटेचो आनी माल्याचो मोड आसा तो शिमेपर्यंत व्हरून तेंच्या मोडा कडेन दिता थंय आनी मागीर ते थंयसून परस्पर वचपाक वयता तेच्या नंतर येवन हांगासर परत आसा अशी ही देवीची पेट सोदून परत ती घेवन ठरावीक पारंपरेच्या जाग्यार वचून थंय दवरप बरोबर तरंगा आसता आनी मागीर हे जे माले जे पद्दतीन तो पण केल्लो तो पण पुरो करपाक लागून ते माले केळबाय देवी घेता म्हणजे तिजो मोड घेता आनी ते माले पेटोवन मागीर हांगा 3 फेरे मारून ठरावीक जाग्यार वचून थंय गेल्या नंतर मागीर परत आसा अशें पेरणो म्हणप जे पेरणी समाजांतलो मनीस पेरणो म्हणून ते देवीची स्तुती करता ती स्तुती जाल्या नंतर ती मागीर थंयच्यान उल्हास एकदम म्हणजे उमेदीन नाचत वयता बरोबर वांयगणकर आसता आनी वांयगणकर म्हणजे खेतोबाचे मानकरी ते आसता आनी तांकां घेवन बरोबर त्या देवीच्या प्रांगणांत 5 फेरयो मारतात 5 फेरयो जाल्यो ते मागीर परत पेटेच्या मोडाची तेजी तरंगाची हातपेट जावप तेच्या नंतर कौल दिवप लोकांक आनी तशेंच मागीर ती फेरी मारून तरंगा आसा ती मंदिरांत वचून रावता पेट आसा ती परत ठरावीक जागो जो आसा थंयसर ती पेटी आसा थंय व्हरून दवरता आनी तेच्या नंतर मागीर माल्याची फेरी जाली त्या माले परत म्हणजे तो मोड आसा तो महामायेच्या देवळान मंडपाक वचून थंय झेलो व्हरून थंय विसर्जन करता आनी परत ते पारंपारीक जाग्यार हाडून ते माले दवरप पेट दवरप तरंगा भितर उरतात आनी 15 दिसांनी 15 दिसा पयलीं म्हणजे जात्रेच्या दुसऱ्याच दिसा सांजची परत ती मोहळी आसता पेटेची ती मोहळी थंय मंडपा कडेन नाचोवची पडटा म्हणजे दाखोवची पडटा देवीक नाचची पडटा आनी तशीच पयलीं आमचे जाणटे फुडें सांगताले की ती बेगीच सांजची मोहळी काडची पडटाली म्हणून पूण आतां कशें प्रथा दवरल्या म्हणजे पयल्या दिसा जात्रा जाली माल्याची जात्रा जाल्या नंतर ते दिसा सांजची काडप आनी मागीर फुडले जात्रे दिसा चैत्र कृष्ण अष्टमी दिसा पिसर रवणात येता माशेलांतून तो येयल्या नंतर मंडपान तो हांगासली तरंगा भूतनाथ रवळनाथाची आनी म्हणजे तेंची माशेलांतली 3 तरंगा ही 2 तरंगा 5 तरंगा ते रावप आनी तेंच्या समक्ष मागीर पेट दिसो परत माले आनी पेट आनी माले येवपाक थंयच्यान येवपाक म्हणजे फुडें तरंगा आनी पेट आनी थोडो डिस्टन्स मागीर माले हांगासून केळबाय वाडा म्हणटा ते केळबाय देवीच्या मंदिरा कडेन व्हडली जात्रा करपाक वयता म्हणजे तिका रेड्याची जात्रा ती थंय 5 फेरयो वगैरे तशेंच हांगा म्हाका तशेंच हे करप थंयसर हातभेट जाली चौगुले ग्रामस्थांक कौल जालो तो बाकीच्या लोकांक कौल आनी तेच्या नंतर आसा तशें तरंगा आनी
माने आणि पेट ती मंदिरात येतात. काय